मोल्या साकोड्या खरीप मोहिमे अंतर्गत शेतकऱ्यांमध्ये जागृताय मोहीम घडवून आणली। गोंय सरकाराच्या शेतकी संचालनालयाचो हो उपक्रम। गोंय सरकाराच्या शेतकी संचालनालयान शेतकी तंत्रज्ञान व्यवस्थापन एजन्सीच्या माध्यमांतल्यान हो उपक्रम केलो। धारबांदोडच्या विभागीय कृषी कार्यालयाच्या सहकार्यान शेतकऱ्यांमध्ये जागृताय घडवून हाडली। वेगवेगळ्या सरकारी योजनांचो आणि शेतकी उपक्रमांचो फायदो घेवपाचो उलो डॉक्टर गणेश गांवकरान मारलो। एक विशय सांगपाचो म्हणल्यार कशें आसा की हांव एक आढावो घेतालो की 2022 कितें काम जातालें, कितली शेतकऱ्यांक कितली सबसिडी मेळटाली आनी आज 2025-26 कितें जालां म्हाका जो फरक दिसला सादारण इन्क्रीज शेतकऱ्यांचे भितर एक सादारण 700 ते 800 शेतकरी इन्क्रीज जाल्या शेत करपी आनी सबसिडीचो जो पळय अमावंट आसा तो सादारण पयलीं 1 लाख। जागृताय मोहीम ही शेतकऱ्यांक गरजेचे गिन्यान आणि साधन दिता अशें डॉक्टर गणेश गांवकरान सांगले। 1,04,00,000 जो आसलेलो तो आतां जो पळय आमी जो करपा गेल्लो विचार करपा गेल्लो जाल्यार तो 3,85,00,000 आनी हो जो ग्रोथ पळय जो जाल्लो आसा तो म्हाका दिसता की ह्या भागाचे जे पळय हे आसा शेतकऱ्याचें योगदान हे आसाच आसा, पूण डिपार्टमेंटाचें पयलींचो आमचो डायरेक्टर धरून आतांचे जे ऑफिसर आसा त्या सगळ्यांचें तेंचें एक योगदान आसा, टीमीचें योगदान आसा आनी त्या खातीर हांगा जो पळय कम्युनिटी फार्मींग म्हणून जो विशय आसा तो विशय खूब फुडें गेल्लो आसा। फक्त एकच कितें आसा की जनावरांचो विशय जो आसा तो थोडोसो आसा ना आसूं पूण ताका लागून वेगवेगळ्या पद्दतीचे उपाय करता।